Living waters flow on, sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. Cares and worries get me down, fear of failure fills my day. When I'm lost and all alone, help me, Lord, to find your way. Living waters flow on, sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. People knocking at my door, strangers seeking love and care. Never let me turn them down. Teach me gently how to share. Living waters flow on, sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. Children come into my life with your laughter and your song. When will I become like them? Teach me, Lord, to sing along. Living waters flow on, sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. Living waters flow on, sweep away my pain, bring your healing to my heart, help me love once again. लग्न बेस जोडच्या खातीर एकामेकाक उतारपास दिवन तुमी व्हंकल आनी न्हवरो तुमी जातलेले आहात आनी त्या खातीर हांगासर तुमी आयल्यात हो 17 जोडच्या खातीर तुमच्या संतोशांत आमी सोर्व हांगासर आशिल्ली वांटेली जावन आसा तुमकां आमी बरें मागता आनी फादर विल्फ्रेड सांगता तुमकां ह्या देव मंदिराक ह्या मिसाच्या बलिदानाक हांव हार्दिक स्वागत दिता. Hallelujah, singing,
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सगळ्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकपट तुमचे सवे आसो क्लायवेट आणि ॲनेट आज तुम्ही वस्तू तयार आहे करणं ह्या देव टेंपलांत तुमच्या खातीर लग्नाचो संस्कार तुम्ही स्वीकार करूंक आयल्यात 6 वर्सां जावन बौतिजमाच्या दिसा जावनूच देवान तुमकां हो संस्कार स्वीकार करूंक आपयला तुमच्या खातीर हो संस्कार रचून दवरला तुम्ही सभार तयार आहे केल्ली पयसल्या गांवांत जावन उबोवन तुमी हांगा आयल्यात तुमच्या मोगाच्या लोकांच्या मुखार आवय पयच्या मुखार सेऱ्यांच्या मुखार इश्ट मंत्रांच्या मुखार तुमच्याच भुरगेजींत तुमच्याच भाशेंत तुमच्याच लोकां सांगाता हो काजराचो संस्कार स्वीकार करूंक तांचें मागणें आनी तांचें बेसांव स्वीकार करून तुमची नवी जिणी सुरू करूंक तुमी आशिल्ल्यात आनी हो दीस तुमकां आज फावो जाला क्लायवेटाक पळयतना म्हाका गर्दन्यांच्या गोट्यांत आसच्या सांजू हांव बरें दिसता काड सिंप्लिसिटी आनी ॲनेटाक पळयतनाय तशें दिसता मरी बरी तुमी ह्या सिजनांत क्रिस्मसाच्या उपरांत काजर जाल्ल्यात जावंक आशेतात बरें भगवंत होली फॅमिली जावचे खातीर मागात देव तुमचे आशे संपूर्ण करून दी तुमचे खातीर मागूंक आनी विशेश जावन तुमकां काजराचो सक्रामेंत दिवंक आनी तुमचे खातीर मागूंक मीस भेटोवंक हांव खुशी करतां आतां आमी तयार जावया आमचें उणेपण आमी स्वीकार करया आमची पदकां खातीर बोगसाणें मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पदकी देवा आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडात उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासून भगवंत सदांच हांव तुआर म्हजी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची बातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं Mari, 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 Mari,
जेजू आनी पळय सभे मदें जेजूचो मोगाचो एकवट आसा. ताचे खुणा आनी रुपण्यान रग्नाच्या संबंदांत तुवें घडोवन दवरलाय आनी ह्या परी ह्या श्रेश्ठ गुटा वरवीं पोती पोतिणेचो एकवट पवित्र केलाय. आयच्या दिसा लग्न संस्कारान जोडूंक येतात ते आमच्या क्लायवेट एंड एनेट तांचे तुजी नादर घाल. जे तिचें आपलें लग्न विशीं वर्तन वळखून घेतात तें आपल्या जिणेन सांबाळूंक आनी दाखोवंक तांकां भरपूर कृपा दी. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रजवट चलयता ससनाच्या ससना. एफेस घरांक बरयल्या पत्रांतलें वसप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासत देवाक मानवाल्लें सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. क्रिस्तांतय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेकाक कालती जावन चला. पत्नींनी आपल्या पतीक सोम्याकच काल जाल्ले परी काल जावन चलाचे. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो तारोक आनी मस्तक, तसोच पती आपल्या पत्नीचो मस्तक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता तशेंच पत्नींनी सर संगतींनी आपल्या पतीक काल जायचे. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पवित्र आनी कथावीण जावच्याक आनी महिमेन परजळलेली एक काणीक आपणाक जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरान धुवन शुद्ध केली आनी पवित्र केली. ताणें आपणाकच तिका ओपून दिलो. हेच परी पत्नींनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचो मोग करीचे. आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदींच आपल्या कुडीचो द्वेश करिना, बदलाक तिचे तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त हेच परी चलयता. आमी ताच्या कुडीचे सांदे. पवित्र पुस्तकान म्हणलें आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपले पत्नीक एकवटतलो. ती दोगांय एक कूड जातली. हें एकवट गुटाचें सत. क्रिस्तान आनी पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हणून हांव सांगता. क्रिस्त आनी पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हूण हांव सांगता. म्हणटच तुमकांय ते लक्ती जाता. तुमचे मदें हर एकलो आपल्या पत्नीचो मोग करूं. पत्नी आपल्या पतीतय मानून चलो. देवाचें उतर हें. Somyang
सर्वेस्वर तुमचे शोभे असो. तुमचे सोबे असो. मार्काप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजून मुळे रचनेच्या सुरवेर थावन देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणापासून तूं एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपल्या बायलेक एक पडटलो. ती दोगांय एक जातली. देखून ह्या फुडां ती दोगांनी बगार एकच. त्या पासून तूं देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावं. देवाचे उतार हे वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या क्लेवेट आणि आनेट दोगांय सोबीत दिसतात न्ही. आज तुम्ही होकाल आणि नवरो वयगिनी क्लेवेटाक एक सवाल. हाच्या आदी तूं खासार हाजर जालाय मू जालाय. ओके. आनेट मस्त खाजार हाजर जालात वय. पूण हे खाजार आदली खाजारां येतून पर्यंत हाजर आसतली खाजारां ती वेगळीच आनी आयचे खाजार तुमचे हे वेगळेच. यू नो इट इज ए हिस्टॉरिकल मोमेंट फॉर यू. तुम्ही म्हणयेत खाले बांगराळ्या अक्षरांत बरोवन घाल्लो दीस म्हणून. हेरांक हांगासर इतले जाण आसात तांचो साबार जाणां खाजारी आसात. तांकां हे खाजर सदांचे. पूण तुमकां मात्र शाश्वत मरा पर्यंत ते उगडास उरचे. हेरांक हाच्या आदी मस्त जाणां ही खाजरां हाजर जाल्यात अशेंच. पूण तुमी हांगासर ह्या आल्तारी मुखार वेदी मुखार तुमी आज पयले फावटी आनी निमाणे फावटी बसल्यात. आनी त्या देखून तुमचे खाजार एक विशिश्टता आसा. हर एका खाजाराक जावं पुरो तुमचें म्हणलें एक इन्विटेशन वा तुमी विसरलो तो खाल्लार वा ह्या सरीतेर हांगासर मस्त डेकोरेशनांनी आमी पुरो हांगासर आमी पळयता. म्हळ्यार ह्या सरीतेर ह्या अशेंच आसा जय म्हणून हर एका व्हंकल न्हवऱ्याक एक आशा आसता आनी तें स्वाभावीक. देखून खाजार ते एक पवित्र ते मोरा पर्यंत आनी हो एक सक्रामेंत. कोणें घडलो सक्रामेंत? क्लेवेट हो सक्रामेंत कोणें घडलो? जेजून गी मनशान कोणें घडलो? जेजून. जेजून हो सक्रामेंत घडलो. मनशान घडल्यार मनशांचे आपणे आळे ते यामसी आनी खाले आसा ते सगळे मनशान घडले. पूण जेजून घडले हांगासर दादलो आनी स्त्री दोगांय ती सांगात ये जाय. तांचे सांगातपण जोडी जाय. बरें कुटाम बांदी जाय म्हणून. क्लेवेट तुवें सोबीत घर बांदलाय मू वय गे ना वय. त्या सोबीत घरा परी खाजार जे जिवीत एका कुटुंबाक बुन्याद घाल्ल्या परी. कशें हर मनीस आशेत आपणाचें एक बिडार घर आसूंक आनी ते सोबीत व्हड व्हड खाटवाना व्हड व्हड घरां पुरा आमी पळयता. कशें एक खाटवण कितलें उबार आसा उसाय आसा तितलीच गुंडाई ताची बुन्याद जावंक आसा. मगर क्लेवेटांनी आनेट तुमी आज यस हाच्या उपरांत हजारो महिला तुमच्या खाजराचे पयन आज तावन ह्या घडये तावन ते सुरू जावंक आसा. देखून मस्त महिला मस्त वर्सां तुमी चलोवंक आसा. देखून ह्या खाजराची तुमची बुन्याद ती जावन आसा भावार्थान मोगान आनी विश्वासपणान ती घडली ती जावन आसा. देखून खंय जाणां खंयसर विश्वास आसा खंयसर मोग आसा खंयसर पळय आमी पयले वचपांत आयकल्ले परी पवित्र सभेन
कशें जेजून आपल्या पोवी सभेचो मोग केलो कित्याक जेजू होरेत पोवी सभा ताचे पतेन तशेंच तुमी एकामेकाक तुमी मोग करूंक आसा मोग दिवच्यात आनी घेवच्यात म्हणटा आमी न्ही वय कितें उरलेल्यांक सवाल मोग दिवचो आनी घेवचो म्हणून म्हणटा आमी ती एका उतरान सामा पूण काजारांत तुमी घेवच्यात ना तुमी दिवच्यात मात्र कितलो मोग तुमी दितात ताका अंत म्हणून ना देखून तो मोग टिटपोर ठाट म्हणल्यार वा आमी दिल्ल्याक आमी फाटीं दिता जाल्यार तो खासारांत कुटुंबाच्या जिवितांत तसो उरोना कित्याक मोग अंत्य नातल्लो मोगाक गड नातल्लो म्हणटा आमी मोगाक मीत मेर नातल्लो म्हणून आमी म्हणटा कित्याक तो मोग तुमचो तो पवित्र खासाराचो मोग तो पवित्रपणान तो विणला देखून त्या पवित्रपणान तुमी आज हांगासर हाजर आसात कोरोना न्ही पूण तुमचें खाजार जायनासतना रावना पळय मो ते थोडे अंतून फाटीं पडले कित्याक येदोळसो फादऱ्या फानू प्रस्तावनार वडलो म्हणलें आसा की तुमकां देवान तुमच्या पवित्रांत हांव विसला म्हणून देखून सेरिकेचो मालो कोण आनी सेरिकेचो मालो कोण सैरिकेचो मालो तो आनी वो न्ही सैरिकेचो मालो देवान तुमकां वेंचला देवान तुमकां हांगासर हाडला तुमी हांगासर ह्या लग्नाच्या जिवितांत तुमी एकवटून तुमकां दिल्ले रस्त्याचे मिसांव ते संतोशान मुंदोर व्हरे जाय म्हणून देवान तुमकां विणला देखून तें जावन आसा देवाचें विसवणें देखून तुमचे मारिफात देवान रचली देवान घडली देवान स्थापीत केल्ली वा जेजून स्थापीत केल्ली पोवी सभा ती वाडोवंक आनी सोडोवंक तुमकां आपयला देखून जेजून कसो पोवी सभेचो मोग करता तशें तुमकांय एकामेकाचो मोग करूंक एकामेका मोगान रावोंक आपयतात आमी सुवातेंत आमी आयकलें हांगासर ह्या फुडां ती दोगांय म्हाका एकच आमकां तुमी दोगां दिसतात न्ही वय मनशा देखीक देवान दादल्या आनी स्त्रियेक रचला कित्याक तें देवाचें निर्मोणे पूण ह्या फुडां तुमी काळजांत तुमी मोगांत विश्वासांत समजोनेंत वा जिविताच्या हर एक घडये म्हणल्या बरी तुमी एकच तुमच्या फुडीन तुमी एक तुमच्या जिवितांत तुमी एक तुमच्या मोगांत तुमी एक तुमच्या मागण्यांत तुमी एक देखून ते एक जाल्ले वरवीं तुमचे कुटाम ते एक मोगान समर्पीत केल्लें तुमी आज मोगान एकामेकाक तुमी समर्पीत करतात इट इज अ लायफ लाँग कमिटमेंट मरा पर्यंत केदोळ म्हणून आमी नेनाव देवाचें तें एक वर तें बेसांव देखून तो मोग तुमी आज तुमी एकामेकाक समर्पीत केल्लो तो हर दिसा तो वाळोवंक आसा आनी कसो तो वाळसो पर्वत तावन वाळोवन येवच्या उदका बरी तो वाळा जाय तो रावुल्लो मोग उदक जाय नसो रावुल्लें उदक कितें जाता तें घाण येता तें ताका तातूंत संचलन ना देखून तुमचो मोग जिवितांत तो हांवें म्हणलें वडलो हर एक घडये म्हणल्या परी तो दिवनूच तो आसा जाय तो येवनूच तुमच्या मदें तो सदांच आसूंक जाय कश्ट कोणाक नात नश्ट कोणाक नात वारें वादळ कोणाक ना जेजू आपल्या शिशा सांगाता दर्यांत पयन करच्या वेळार वारें वादळ आसलें आनी थंयसर जेजू त्या बोटीर वा दोनीर न्हिदोन आसलो आनी शिसांक सगळें बुडता म्हणून बगलें आनी तांणी कितें केलें जेजूक वचून हालयलें जेजू उठ आमी सगळीं बुडोन आसाव आनी तूं कालें वगोस्सो न्हीद लाई म्हणून आनी जेजू उठोन वारें वादळ शांत करता जिवितांत तुमच्या तशेंच आज हे कुटाम वा खाजार म्हणल्या ह्या दोनीचें पैन तुमी आज सुरू केलां देखून तुमी कशें एका थारोवाक एकच कॅप्टन पूण तुमच्या खाजारी जिवितांत तुमी दोग जाण कॅप्टन्स आनी दोग जाण कॅप्टन्स
एकाच रितीर एकाच दिशेचे एकाच समजोनीचे एकामेका अर्थ करून खाण घेवचे तसले देखून 2 डायरेक्शनान गेल्यार ते खंयसर पावना रेल्वेचे ट्रॅक पळय ते कितें कसो कुडसाना पूण तुमचें जिवीत तशें न्ही तुमचें जिवीत एकामेका समजोनेन ह्या कश्टामध्ये अडचणांमध्ये वाऱ्या वादळामध्ये आपटून दपटल्ल्या वेळार तुमी भियेनाकात तुमी तुमचेर पाती नाकात बगार पाती या जेजूचेर पुलटांचे शेण म्हणटा तुमी दोगांय बगार थेगा म्हणून कित्याक थंयसर तुमी दोगां आसचे न्ही तुमच्या जिवितांत जेजू आसा सोमी आसा तो तुमच्या जिवितांत तो आखेर पर्यंत रावचो आखेर पर्यंत आसो आमी ताका उलो मारी जाय मागण्यांत आमच्या जिवितांत देखून हर दिसा हर घडये म्हणल्या बरी जिविताच्या आज तुमी पोती पोतीन जावच्या ह्या घडये थावनूच तुमी एकामेका मागोवंक धरा पळया तुमचें खासारी जिवीत कितलें मोगाचें तें संतोशाचें तें जाता मनशाक जाय समजोनी देवान तुमकां गिन्यान दिला ज्ञान दिला समजोनी दिल्या आनी ताच्या की वर्थे आमी क्रिस्तांव आमी जायत्या रितीर आमची माऊल्या आमी पवित्र पुस्तकाचेर आमी मागून हाडटा देखून कांय इल्लेशें सोडवणें जाल्ल्या वेळार तें जायनातलें खंय हरी मनशाक हर एकाच कुटुंबांत आसल्ल्या भुरग्यांतय सोडवणें घडता एकाच हाताची बोटां एकाच लेखात नात खंय तशें म्हणटा आसतना दोन कुटुंबांनी वाडोवन येवन 2 रितीर वागिल्ल्यांत सोडवणें आसतात पूण हर दिसा तुमकां एक उलोवंक एक अवकाश आसा थंयसर समजूंक एक अवकाश आसा उलोवणें तुमच्या जिवितांत तुमकां एक वर्तें प्रेरण जातलें धैर्य दितलें देखून तें एक मोगाचें उलोवणें तुमच्या जिवितांत आसोवन दिसता सोडवणें घडटना एक्सक्यूज मी सॉरी म्हणली एक 2 उतरां तुमच्या जिवितांत येवन आसोवन दिसच कित्याक ती म्हणलेलीं ती उतरां तुमच्या जिवितांत एक वर्ती बदलूंक ते शकतली देखून एकामेका मोगांत रावूंक प्रयत्न करा जेजून खाना शारांत लग्न पवित केल्लें थंयसर वायन उणो पडलो तुमच्या जिवितांतय असो मोगाचो वायन उणो पडना जावं जर पडटा जाल्यार जेजूक थंय मरी फात वसा खंडी जावन कशी मोरी माई थंयसर हाजर आसून तें तांचें लग्नाचें जिवीत पवित केलें तुमचें लग्नाचें जिवीत पवित करून दी हांगासर हाजर आसले आमी सुवरब तुमकां आमी बरें मागता विश ऑल द बेस्ट म्हणटा देवाचें बेसांव तुमचेर मागता ती सुकृपा आनी उंड्या वायनात बरी येवच्या जेजू मारी पात आमी मागया उकलांनी नवऱ्यान मुली मुखार येवच्या पोळी सभेच्या आनी हांगा जमल्या परते मुखार तुमच्या मोगार आपली मरमरूंक तीर केल्यार तुमी ह्या देव मंदिराक आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्रानान ताणें तुमकां पवित केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वास रावूंक आनी लग्नाचें हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या करीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता ह्या पासून तुमची मनां समजूंक घेवच्याक पवित्र सभे हुजेर हांव तुमकां विचारतां प्रायवेट आनी एनेट कोणाचेंच बोळ करिनासतना पूण आपा कुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात वय हांव आयलां वय हांव आयल्या तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशी भुरगींबाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा लग्नाचो एकपोट चडून तुमी कशी करून एकामेकाचो उजो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उतारिता हांव क्लावेट तुका एनेट म्हजे पतीन म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता हांव एनेट तुका क्लावेट म्हजो पती म्हूण घेता
सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनांत लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्ल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जें देवान जोडलां तें मनशान मोडनाये. ह्यो बुद्यो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण आमी एकामेकाक दिवंक येतात ताचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. तुझ्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. क्लॅवेट म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी हांव तुका दितां, बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आनी कतरगांचे सौम्या दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो. सौम्या सर्वायकाळी वाखण गावया ताका ससगाळी, ताणे सर्गाणी प्रीतम रचलेली, ताका जाव महिमा सदांकाळी. सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो. मोगा परिमिता सोरो. मोगाळ भाव भयणीनो, पवित्र सभेचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर आनी आख्ख्या खरे भाशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकवट जाल्ल्या क्लेवेट आनी एनेटाक हे आमच्या भाव भयणीचेर आपलो आशिर्वाद राशीनी वतू म्हूण सुरेस्पराज आमी प्रार्थून उबारुया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भागिवंत पाप सैबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धार्मीक भाव भयणींक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. क्लॅवेट आनी एनेटा मदलो लग्ना बांद थीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वसूं आनी त्या पवित्र मोगाच्या गोडसाणीन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. क्लॅवेट आनी एनेट सताच्या नितीच्या मेटांनी सोलूं, मोगाच्या आनी समाधानाचे जिणयेन परजळूं, गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलो म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यातय मोग आनी विश्वास राज करूं म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या होकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियेव म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा आमकां आयक. ससनाची तुजीं भुरगीं क्लेवेट आनी एनेट तुज्या आदारार पातयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यांत तांचे तुजी दयाळ दीस घाल. तुज्या कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या आडकाळीचेर जैत व्हरूंक सरकार ससनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्वपतीचो देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेत आमच्या एकट्या पवित्र पित्याच्या नावात ख्रिस्त म्हणून घे. प्रार्थुया. भो मोगाळा बापा, तुवेंच लग्ना बेसाक थरयल्ली आजना मानून घेवन आमच्या भाव आनी भयणी पासत जेजूच्या मीत मेरनांतल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. आपल्या लग्ना बेसांत तुज्या कुशेन मोगान पाळो दिवंक ह्या पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारांनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाच्या तुट्या नासलेल्या गांठीन तुवें एकवटाय लाय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सुपळ करून तुज्या आपयलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. कितली जाणवायची मांडवळ तुजी, कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची. सैमान जल्मा आयिल्लीं भुरगीं भरोशान सुंदर फुलां आमच्या प्रत्वेची. नव्या जल्मान पवित्र जावन ती जाता तुज्या वडता कुटुंबाची. जेजूच्या पत्नीन मेळवल्ली प्रत्वेर जेजूचो परमळ शिमटयतली. धमधमीत शिमती जायो आबोली. देखून सगळ्या देदूतां संगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एकच ताळ्यान आमी गायता. बात्रत्म्या दडून ही दणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस भरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. त्याच परी जेवण जातच ताणें काळस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काळस, नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत, पातकांचे मगसणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो बूड परगटुया. आमी समरमता तुझे पुनः जीवन बोल आमी परगटा तुझ्या येण्या सोम्या जेजू
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आनी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवण्याची काळ तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सप्तले आमी समेजतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारिल्लो तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिनी बापा, पिटर पावलो आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या ह्या सारक्या वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागातीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या परसळीत मुखामळ पडोवंक फावो कर. आम सोमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकार मरिये देवाचे माये सांगाती सांजुजेचे सोपती भगवंत धर्मदूता आनी सोर्व खाणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटू दी. तांच्या सांगाता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वांजनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घ घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षितां तशें आमची पात्रां बगस आनी आमकां ताळण्यार पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. क्रिस्त सवें ह्या न्हवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले ह्या आपल्या साकरणेचेर आपले कृपेचो आशिर्वाद दयाळपळी घाल म्हूण आमी आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदांत एकठांय लाय तांकां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाचे आनी एका मनाची कर म्हूण सुरेस्परा आमच्या जेजू लागीं मागया. देवा खंयच्याच कांयच नासलेलें तुवें तुज्या पदवेन सगळें रचलें. सगळ्या सृश्टीचो आराम मांडून हाडताय. मनशा तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायले केली सगळ्यातीन दादल्याची. केदींच वेगळी करूंक जायना तसली अशी ती दोगांनय बगार एकच कूड जातात. आनी जें तुवें एक करून दवरलाय तें कोण्यानच मोडूं नजो म्हूण तूं शिकयताय. सर्वेस्परा लग्नाचो बेस क्रिस्ता आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रुपार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्राय दादल्या बायलेच्या एकवटान लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात आनी अशें आरंभातान मनशा जोडये तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पथकाच्या कास्तीन वा बुडतल्या प्रमाणान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां ह्या तुज्या साकरणेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपले पती कडेन एक जावन ताचो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावं तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकाणटा त्या असलेल्या आसऱ्यांच्या देख घेवन ती सदां चलो. तिचो पती तिचेर विश्वास दवरूं तिका तो आपली समसारकी संगतीन आनी आपल्या बरोबर ससनाच्या जिविताची दायजीण म्हूण वळखून घेवन तिका तो पवत्या मनान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा आमी तुजे लागीं मागता ही तुजीं भुरगीं वावरतान थीर रावूं तुज्या आज्ञाक सदां पळो दिवन आनी एकामेकाच्या संगतींत विश्वास रावूं. शुभवार्ता मनाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी दिवं जशें ती मुर्गामाळांनी सफळ आनी क्रिस्ती आवय बापायचें सुगणांनी भरिल्ली आनी दोगूय आपल्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवंक फावो आनी शेकी आशिल्ल्या उतार प्रायेर पावल्या उपरांत भगवंताच्या सांगता सस्त्याचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगूंक तांकां फावो कर.
क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराची पाप काढतली. आमची काकृत देवाची शेळी संसाराची पाप काढतली. आमची काकृत देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतली. आमकां शांती दी. शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी कितली सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका भोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताचें खूब असो तुमच्या आनी स्त्रिये मोदलो सांगातांचो देवान फावो केलो. एकामेकांक तांणी देवचो सैरीक सोडलो. तांचे मोदी जाल्लो आखेर पर्यंत तांणी पाळचो. लग्नाक संस्कार पवित्र सभेन दिलो. कृपेन तांकां सदां बसो. देवा जोडला देव मनशाक मोडूंक जायना. लग्नाक भेसाक दोये पूत मोदा पर्यंत देवा जोडला देव मनशाक मोडूंक जायना. लग्नाक भेसाक दोये पूत मोदा पर्यंत रसली तेन्ना देवान आपल्या मोगा स्वरुपान आयले मोगाची तिरेनी मनशाची गुणी काळजां. दादलो स्त्री जावन एकामेका भरपूर देवाच्या स्नेहान. संत वाडून भुरग्या वाडा वागून जिवन सुख संतोषान. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा जाणवानेन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापिलोय. क्लावेट आनी एनेट आमच्या भावा भयणीच्या लग्ना संस्कारा पासत उदीत वाचून हें मागणें तुज्या विश्वासान करता. हें बलिदान जावन तुज्या नव्या अभ्यासाचें बळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंदांत एकवटयलाय आनी एका उंड्यान आनी पिवाणांत दोशी केलाय. तांकां एका मनाचें आनी एका काळजाचें करून सांबाळ. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचो सगळींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांनी सदां आसूं. तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमकां संतोश. तुमच्या इश्टाची मेळूं तुमकां बुजवण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जेवं.
देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्ष दिव दुर्बळांच्या आनी कंती दुखेन संपडिल्ल्यांक तुमी पावू आनी तुमच्या दयाच्या करण्यांनी सरकार तुमकां इनाम मेळ्ळो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमा समाजाचेर सर पदवीदार देव पूत आनी पवित्रत्मो आपलो आशिर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडुका मोगाचेनो क्लेवेट आनी आनेट तुमकां संतोश भरीत लग्नाचें जिवीत मागता एल्सेबायक तुका एक नवी सून मेळ्ळी न्ही वय आनी क्लेवेटाक तुका होकाल मेळ्ळी आमकांय आमचे पिरगेजेक एक नवो सांदो मेळ्ळी पिरगेजेक एक नवी धूव मेळ्ळी सो हांव सगळ्यांचे हाजर आसल्या नांवान तुमकां लग्नाच्या उल्हास पटयत आसतना हांव होकाल आनेटाक ह्या पिरगेजेक हांव स्वागत म्हणटा रवता विश्वासी सुम्या आमी रातांचो पार शेवट पर्यंत लागीं मागता भुरगीं तुजी विश्वास पुनांग वाडू मोगाची जर घरांत तांच्या सुम्या वाडू कुरपेज मोगान कांबर वाडू कुरपेज जीव समर्पण देरान कांबर विश्वास पुनांग वाडू मोगाची जर घरांत तांच्या सुम्या वाडू कुरपेज मोगान कांबर वाडू कुरपेज जीव समर्पण देरान कांबर बाळूक मोरी बसत विनंतीकर बेगीन पुस्तकाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले पापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन Thank